हाय हॅलो सगळ्यांक म्हजो प्रणाम. थोड्या विशयांत उलयतना जागोर जायचें म्हणून सांगून म्हाका थोडी सांगलें आसा. बट कोंकणींत व्हिडिओ करतना हांव जागृतेनूच उलयतां, कित्याक म्हळ्यार आमचे समुदाय आनी आमचो कोंकणी क्रिस्तांवांचो एक म्हत्व म्हाका गोत्त आसा जाल्ल्यान मुखल्या दिसांनी आमकां खंयचेय रितीचे दबाव या खंयच्याय रितीचे प्रभाव पडन अशें म्हणलें एक म्हजी एक ओत्तायेची आनी म्हजी मोगाची आशा आसा. तशेंच जावन एक म्हजो ताळो म्हणल्यार नव्या चॅनलांत हांव उलयतें आसा. सो म्हजो ताळो म्हूण सांगून हांव चॅनलाचें नांव धरूंक एक कारण आसा. सो तें कित्याक म्हणून मुखल्या दिसांनी हांव सांगतां. बट आतां कितें विशय म्हळ्यार म्हाका मस्त कोंकणींत मस्त उलोवंक आसलें. बट थोडें हांव कोंकणींतूच उलयं की म्हूण सांगून कित्याक चिंतलो म्हळ्यार दुसऱ्यांक कळचें नाका, आमचे पंगडाच्यांक कळल्यार पुरो, आमच्या समुदायाक कळल्यार पुरो म्हणल्यार मात्र विशयांत कोंकणींत उलयता. नाजाल्यार म्हाका कन्नडांत उलोवन सगळ्यांक कळचें बरी, आमच्या समुदायाच्या मर्याद काडचें बरें उलय येतालें. बट कोंकणींतूच उलयता आसा कित्याक आमच्या क्रिस्तांवांक कळल्यार पुरो. ह्या व्हिडिओंत हांवें उलोवंक वचचें टॉपीक कालेंगी म्हळ्यार मणसुगेचें नेसण. ओके, आतां एक कॉन्सेप्ट मणसुगेचें नेसण म्हणून सांगून एक कॉन्सेप्ट खंयच्यान आयलें कित्याक आयलें म्हाका गोत्तू ना. सो थोड्या फिरगजींनी या थोड्या हांतू एक मणसुगेचें नेसण म्हणून सांगून पत्र्यापांनी अनावन्स केल्लें हांव पळयलो. आनी थोड्या ग्रुपांनी थोड्या मानेस्तांनी कमेंट्स हे स्टेटस बरोवन घाल्ले पळयलो. सो ह्या विशयान थोडे विशय उलया म्हणून सांगून कित्याक म्हळ्यार हांव पयलें कोविडांत काम करनासतना थंय अन्य म्हळ्यार दुसरे गांवची फिलिपिनी जावंक पुरो या अरबी जावंक पुरो या दुसरे देशाची मिसाक येतालीं. तांकां मणसुगेचें नेसण ना, तांणी नेसोवन आयिल्लें नेसण मणसुगेचें. ओके, आतां हांव कालकी हे विशय उलयता आसा म्हणून सांगल्यार आमच्या फिरगजींनी अनावन्स करचें मणसुगेचें नेसण बरें नेसण नेसून येया, नाजाल्यार थोड्या एका ड्रेसांत हांव आमचें मायंड डायवर्ट जाता सारकें हांव ओपता. बट हांवें म्हजें क्वेश्चन कितें गे म्हळ्यार मणसुगेचें नेसण नेसाचें वय पूण डायवर्ट आमी जावचें कित्याक म्हळ्यार आमी वेची आतां एका इगर्जेक गेल्यार आमी वेचे देवाक पळोवंक. थंय कोणे खंयचे ड्रेस घालून काडून आयल्या या खंयचे काले दाखोवन काडून आयला म्हणल्यार पळोवचें न्ही. सो ह्या विशयांत म्हाका थोड्या दिसांत म्हाका आसलें कित्याक म्हळ्यार थोड्या हांवें उलयतना म्हाका थोड्याचे आन्सर येताना हांसूय आयिल्लें आसा. तुवें खंयचें न्हेसून गेल्यार इम्पॉर्टंट न्ही, तूं खंय गेल्यार इम्पॉर्टंट. ओके, कित्याक हे सांगता विशय म्हूण सांगल्यार आमी वेचे मिसाक थंय वचून उलोवचें देवाक लागी म्हूण सांगून मस्त जाणां पद्रेंनी सांगलें हांवें आयकलां. तुमी इगर्जेक येवचें देवा कडेन उलोवंक म्हणून सांगून गुसू करचें सोमाने या काळी करचें सोमाने इगर्जे भितर म्हणून सांगून ह्या विशयांनी मणसुगेचें नेसण प्रमुख पात्र वयसयता. कित्याक म्हळ्यार आतां एक नवें कॉन्सेप्ट स्टार्ट जाला की कोण वसप आसता, कोण किर्तन गायता, तांणी ह्या आलतारी वयर वयताना ताका एक ड्रेस कोड म्हणून सांगून एक सिंपली आमी थिंक करया. आतांच्या एका काळांत आतां आनी मुखार मे बी म्हज्या लेकार इगर्जेक घेवन चित्त लोक उणी जातीत कोणना. बट इगर्जेक घेताना ते कोड जाय गी गरजेचे गी. आतां तशें गरजेचेच जाल्यार कापड बायल मनशांक कापड न्हेसचें म्हणून सांगून एक आसा. कित्याक कापड न्हेसल्यार कांय दिसना गी म्हणलें एक म्हजें क्वेश्चन. सो ताजें चुडीदार बरें न्ही पुरो दांकून वशेर. बट विशय कालें गी म्हणल्यार काल दिसता या काल ना दिसता म्हणल्यार विशय इतलो न्ही. थोड्या मायंड डायवर्ट जाता म्हणून आमी इजी बायल मनशा वयर घालून सोडचें. ओके, ते या तशें घालून काडून आयला, हें न्हेसोन आयला, तशें करून आयला म्हणून ह्या विशयांत आमी भायर येत जाय. कित्याक म्हळ्यार मणसुगेचें नेसण आमच्या मनार आनी आमच्या दोळ्यार आसचें न्ही. आमी मणसुगेचें नेसण हर एका नेसणाक आमी गौरव दिवंक पयल्यान शिकचें. कित्याक म्हळ्यार तांचे ड्रेस या तांचे एक न्हेसवणूक तांचे खुशी. सो त्या खुशयेक आमी गौरव दिवन आमी बऱ्या रितीन चल्ल्यार मणसुगेचें नेसण ह्या खंयचेय एक नेसना वयर आमचें कमेंट आसचें ना म्हणलें एक म्हजें एक विशय. सो ह्या विशयांत थोड्यांक थोडे गोंदल आसत या थोड्यांक थोडे कमेंट्स दिवंक आसत दिया, कमेंट बॉक्स ओपन आसा. बट आनीकय खंयचेय हांवें चुकोवन गेल्या जाल्यार तुमी कमेंट करून सांगी येता. कित्याक म्हळ्यार कमेंट बॉक्स ओपन सगळ्यांकी आसा. काले जोर करचेंकी आसा या काले बरें सांगचेंकी आसा. सो मुखल्या दिसांनी मुखल्या साबार व्हिडिओनी मेळया म्हूण सांगून टेक केअर, बाय बाय.